मुखेल वोळ. होय, म्हाका खुशी आसा. नितोळ जा. नियाळाक आदार. कोडकार भावार्थान आनी दुबावा विरेत विचारता देखून जेजू काकलूत दोळ्यांत दवरून कोडकाराक बरो कोत्ता. ही गोडणी जेजूचे मोवाळ दोयाळ काळीज पोरचेक उक्तें कोत्ता. कोश्टवतले बोशाचे पिडेक वो कोड जालोल्या सोवे लागीं येवंक जेजू भियेना वो लोजेना. जेजूची कुशी आनी काकलूतसार काळीज आमकां बापाचें उदारपण आनी आसणें दाखोळ करता. आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल झुजारी आनी फिलिस्तेवकारां मदें झूज जाल्लें आमकां आयकोंक मेळटा. इस्रायल देव आपल्या सांगाता आसा हें विसरोन ताणें आर्क पेटेक वेंग मारून देव जैत दितलो म्हूण चिंताले. पूण तांचें काळीज देवा कडसून पयस आसलें. त्या पासत ते दुस्माना कडल्यान हारले. देव आमकांय उलो मारता. भायल्यो वस्तू, तोबाजो आनी समोरोमण्यांक ओर्त आसचो ना जोरी आमी देवाचें आयकोनांत वो ताच्या उतरा पोरमोणें जियेनांत जाल्यार. तर देव आमकां आपल्याचेर विस्वास दवरून दुसऱ्यां सोवें मोगाळ दोयाळ जावंक आपयता. म्हजो ताराव. दर घडयेक भायले वस्तूंचेर वो परंपरेचेर न्हय पूण देवाचेर विस्वास दवरून जियोंक वावुरतले.